देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जेजू फारिसेवांक आनी शास्त्रांक पळोवन म्हणटा, कपटी तुमी, कुड्डे तुमी, कित्याक अशें म्हणटा? कित्याक सर्गीचें दार तुमी दाखयतात, पूण तुमी रिगानात आनी रिगतेल्यांक रिगूंक तुमी सोडिनात म्हणटा. आज आमी फारिसे शास्त्री जाल्या ओंगी ही उतरां केवल फारिसेवांक आनी शास्त्रांक न्ही बगर आयच्या काळार आमकांय ती लागू जातात. जर तर आमी देवान कितें केलां, देवान म्हजो कसो मोग केला, देवान जेजू क्रिस्ताक दिवन म्हजे थंय कितें केलां म्हणून जर तर हांव समजना जाल्यार म्हजी ती एक सर्गाक वयची वाट हांव उक्ती करतां जाल्यार जेजू म्हणले सर्गीची वाट सोडून जेजू मात्र सर्गीची वाट आणि बापा शिवाय कोणायकी थंयसर जेजू शिवाय बापा सरशी वचूंक कोणायकी साध्य ना म्हणून जेजून सांगला आणि ती वाट सोडून दुसरी वाट आमी दाखयता जाल्यार वा दुसरी वाट आसा म्हणून कोणी सांगता जाल्यार वा हांवें मागल्या वरवीं हांव सर्गार वचून फावता उपास केल्ले वरवीं आनी दान धन केल्ले वरवीं वचून फावता म्हळ्यार खंडीत जावन हे कपटी आनी फटकिरे आनी कुड्डे जावन आसात म्हणून आयच्या दिसा जेजू आमकां सांगता. कित्याक थंयसर आसलें देवाळ व्हरतें म्हणून आसा, वेदी व्हडली म्हणून आसा आनी थंयसर सर्गारचो बाप व्हरतो म्हणून थंयसर बरोवन दवरलां. पूण आज जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमची कूड देवाचें मंदीर जालां आनी वेदी आमचें काळीज जावन आसा आनी त्या वेदीचेर अर्पीत जाल्लें जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत आनी ती शेळी आमच्या काळजांत आसूंक जाय आनी जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत आनी कूड आमी सेवल्ले वरवीं बावाडतान जर तर आमी सेवता जाल्यार मात्र बावाडत जर तर शुभ वार्ते मुखांतर आमच्या भितर आयला जाल्यार मात्र त्या पवित्रत्म्याक आमकां घेवंक जाता आनी पवित्रत्म्याक स्वीकार केल्ल्यांक सर्गीचें राज आसा सासनीक जिवीत आसा. आज दुसरें खंयचें व्हरतें न्ही बगर हांवें मंदीर जावचें गरजेचें आनी जेजून कितें केलां जेजून कसो तो सॅक्रिफीस दिवन म्हाका मोलाग घेतलां कशें ताणें मोलाग घेतलां म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त काडला हें जर तर आमी जाणा जायनासतना दुसरें पुरा करन तें व्यर्थ जाता बगर जेजूच्या दिश्टीन आमी कपटी जाता आमचें काळीज सारकें नासतना देवा मुखार आमी येता जाल्यार खंडीत आमी कपटी जाता देवाचो आत्मो नासतना आमी सर्गीच्या राजांत रिगता म्हणून आमी सांगल्यार खंडीत आमी कुड्डे जाता कित्याक कुड्ड्यांक वाट व्हरूंक दुसऱ्यांक वाट व्हरूंक जायना. जर तर तुमीच कुड्डे जातीत जाल्यार खंडीत आमकां वाट दिसना पूण उजवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा ताचे दैवीक उतारस शुभ वार्तास उजवाड जावन आसा आनी केदळा तो उजवाड आमच्या भितर येता आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही बगर आमी पातकी जावन आसतना देवान तसो मोग व्यक्त केला जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी जेजू क्रिस्तान आमकां सोडयला आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र याच्या कृपे वरवीं मात्र आमी सर्गीच्या राजाक पावल्या सस्तीक सूख आमकां मेळ्ळां आमी कितें करन न्ही बगर देवाची कृपा जावन आसा हांवें भावार्थ दवरतना तें म्हजें जावन म्हाका जोडूंक जालां खंडीत हें नितीवंतपण देवाचें दान जावन आसा देवान आमकां मोलाग घेतले वरवीं आमकां नितीवंत ताणें केलां आमेन.